आषाढी एकादशीचे वातावरण निर्माण जाल्लें आसा आनी ह्या वाटेन सगळे मोठ्या प्रमाणात वारकऱ्यांच्यो वारी येत आसा आनी तातूंत आमच्या वारी सद्या जुलय हांगा पाविल्ल्यो आसा। 13 तारखेक त्या पंढरपूर पावले साधारण 1 तारखेक ते भायर अडीचशे ते 300 किलोमीटर आसा आणि मोठ्या भक्तिभावान ते विठ्ठलाचें नांव घेत देवीचो तो मान अक्रमण करीत आसा आणि फाल्यां 13 तारखेक ते थंय पावतले। 13 तारखेक थंय पावतकच विठ्ठलाचें दर्शन घेतलें, थोडे कलशाचें दर्शन घेतलें आषाढी एकादशी दिसा आणि ते 17 तारखेक सांजचे थंयच्यान भायर सरता। 18 तारखेक माशेलान जो चिखलकालो जाता थंय चिखलकाल्याक सहभागी जातले। इन गोवा खातीर प्रेमानूच व्हड किलोमीटर सुमार आमकां पंढरपूर पावपाक आसा। येतना वाटेक प्रत्येक गांवांत तेंचे परंपरेनुसार बरेंच आमकां आदरातिथ्य करून सगळे पायी वारीचे आमचेच अशें न्हू सगळे पायी वारीचे वयता थंयसर तेंचो सपोर्ट भरपूर आमकां मेळटा। समजा रात्री जेवण जर करूंक ना जाल्यार जेवण करपाक लागून सामकें आशिल्लें आसता आनी तांकां इतलें हें आसा की आमी जे चलून थकोन बिकोन येता ते आमचो जो थकवा जो आसा तो सगळो आमचो नाश जाता। दुसरी गजाल जी प्रत्येक आता आमची मासेल वारकरी मंडळ आसा पूण पंचक्रोशीचे सादारणचे कलंगूट पर्यंत ते हे सायडीचो बानोड्या पर्यंत कुट्टी बेतोड्या पर्यंत सगळे जाण सहभागी जाल्ले आसा वारकरी आमचे आनी बरे भशेन सामके चल्लेले आसा आनी फुडले आमी 13 तारखे पर्यंत पावतले। सद्या 9 दीस चल्ले आनी 4 दिसांनी आनी सामके उत्साहान सारके प्रत्येकान आमी जेवण करप आनी कितें करप आनी इतले कशे 15 दीस कशे वता ते आमकां कांयच कळना आनी पांडुरंगाच्या नांवान सगळे व्यवस्थित चल्ले आसा। वयता त्या गांवांत सगळो सपोर्ट गावलो आसा आनी सगळे बरें जाल्ले आसा। कृष्ण महाराज की जय, श्री देवती कृष्ण महाराज की जय, संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज की जय, माऊली ज्ञानेश्वर महाराज की जय, श्री ज्ञानदेव तुकाराम। आनंदाचा